आता नवोच निवडून आयिल्लो आमचो खासदार MP इलेक्ट बाब गिर्यातून म्हणल्या ते भशेन हे काल आमी जे जैत जिखल्यात हे गोंयचे जनतेचें जैत आनीक एक पॉलिटिकल युनिटी आनी कन्सेन्सस हो एक चड गरजेचो आशिल्लो. खूब तेंप जालो हांव हाजेर उलयतां की टीम गोवा म्हणटा ती जावंक जाय म्हणून. आमी काँग्रेसी बरोबर एलायन्स पार्टनर आसले इलेक्शनाचे पयलीं. आतां एक एलायन्स फुडें गेला लोकशाय राखपाक आनी कॉन्स्टिट्यूशन राखपाक. हे गोंयांत आमी जे पळयतात की गोंयची जनता एक करप्ट आनी इनएफिशियंट गव्हर्नन्स वी आर बेजिकली सफरींग दॅट. सगळ्या कडेन गोंयचे जनतेक हें सफर करचें पडटा आनी म्हाका दिसता लोकांनी मत मारलां हें डिफेक्शन आनी करप्शनाचे विरुद्ध. दुसरे पक्ष हे फोडटात. हेतू असो आसता की आपलो पक्ष वाडोवप आनी मागीर आपली चोरप आनी पयशे करप. पयशे कोणा कडच्यान करप? बारीक मनशाक पिळून पयशे करप. हो जो मॉडल BJPन हाडला ते मॉडलाचे विरोधान लोकांनी मत मारलें आनी आमी जे प्रेजेंट केलें एक बरो उमेदवार जो देशा खातीर झगडला, जाणें देशा खातीर सॅक्रिफायस केला. आनीक उमेदवार वॉज अ प्रॉडक्ट ऑफ पॉलिटिकल युनिटी एंड कन्सेन्सस. हें म्हाका दिसता लोकांनी आमकां एक्सेप्ट केल्लें आसा. आज बरें दिसता की लोकांक देव बरें करूं म्हणटात आमी, कित्याक हें जैत आमचें जैत न्ही, हें लोकांचें जैत. कोणाचें एकल्यान श्रेय घेवंक जायना. लोक फुडें सरले, लोकांन हातान घेतलें आनी लोकांनी जैत घेतलें. BJPचे सगळे दादागिरीचे विरुद्ध, जी सगळी फटिंगपणां केला ताजे विरुद्ध. BJP हॅज टू एक्सेप्ट that even their own people have voted against them. Why? Because was a model tane halla. This party is no longer a party with a difference. It is now a different party. म्हणून तांचेच लोकांनी पासून तांचे अगेन्स्ट मत मारिल्लें आहा. हे ते एक्सेप्ट करूंक सोदनात. दे आर बॅड लुजर्स. ते रिलिजियस लिडरांक बोट दाखयतात. गोंयचे BJPन सांगचें की अयोध्येक राम मंदिर जंय बांदिल्लें थंय जे ते हाल्ल्यात ते गोंयचे रिलिजियस लिडर थंय पाविल्ले सांगपाक कानून. उत्तर आहात तांचे कडेन कोणा कडेन? वो जंय व्हडले गॉडमॅन आहात तांचे की आमी देवा कडेन उलयता म्हणून सांगतात. तांचे ओन मतदारसंघात तांची हालत जी जाल्या, जंय BJP आनी ते म्हणल्यार सगळीं मतांच तांची आसूंक जाय आशिल्लीं, थंय जे भशेन तांचे नाक्यान ते पडल्यात, ताजेर म्हाका दिसता तांकां कळपाक जाय की हो मॉडल तांचो चुकीचो. डिफेक्शन आनी करप्शनाचो जो मॉडल ताणें हाडला, ह्या मॉडलाच्या विरोधान लोकांनी मतां मारिल्लीं आनी एक इनएफिशियंट आनी इनकॉम्पिटंट गव्हर्मेंट हाजे विरोधान लोकांनी वोट मारला. आतां आमी इंडिया अलायन्साचो हो पयलो भाग की फावंडेशन इज वीथ दीस विक्ट्री. आतां इट्स अ चॅलेंज इन द फ्युचर. इट्स नॉट इजी. इट्स नॉट दॅट वी आर नॉट हॅव्हिंग डिफरन्सीस. वी मे हॅव आयडियोलॉजिकल डिफरन्सीस, वी मे हॅव पर्सनल डिफरन्सीस, बट वी हॅव कम टुगेदर बिकॉज पीपल वॉन्ट अस टू कम टुगेदर. People want us to survive, and if we survive, then democracy survives. This is the whole link between survival of democracy and having a strong opposition. So as a strong opposition, we have to fight for the people. We will fight for the people. We have got a elected representative who will escalate these issues at the center and also fight for the people there. So we are with this alliance, and I think we should be together at every level, from the Gram Panchayat to the मेंबर ऑफ पार्लमेंट. सगळ्या लेवलाचेर ह्यो एकवट आमी दाखोवंक जाय. 1:1 फायट केली जाल्यार BJP म्हणटा ती हो जो मॉडल घेवन BJP आयल्या ती ना नपश्चात गोंयांत जातली, हें म्हाका खात्री आहा. आनी मागीर खंयच्या रिलिजियस लिडरांक म्हळ्यार तांकां बोट दाखोवंक चान्स मेळचो ना. तांचे म्हऱ्यांत वचून तांणी कुमसार करचें पडटलें की बाबा आमी हें सगळें केलें आनी ताजे खातीर आमी नाक्यान पडले म्हणून. थँक्यू.